मॅडम माझे पुढे सर मागच्या सगळ्यांनी मोठ्या टाळ्यांनी मदत करूया. लॉंग स्टँडिंग डिमांड हॅज बीन फुलफिल्ड. जे लोक उतर दिले ही बस हांव कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनची एक बस दितलो म्हणून आज एक नवीन बस तांकां दिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता आनी एक 15 दिसां भितर सेकंड बस येतली. म्हणजे जी अडचण लोकां जाताली बस्योच आसनासल्यो चड करून आमचे गरीब लोकांक म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम तेंचे सुटावो जाल्ले आसा आनी दे आर व्हेरी हॅपी. तुवें पयला वी वेंट ऑन अ शॉर्ट ट्रीप हाव हॅपी द विमेन फोक वेर इतले तेंचे हसते चेहरे चोवन म्हाका दिसता खरें खुशी भोगली कित्याक सरकारान म्हणजे लोकां मेरेन पावपाचें कामां जी करपाची आसता एक उदाहरण हांगा म्हाका दिसलें की हाव हॅपी दे बिकम ऑन स्मॉल थिंग्स. हे पयलीं जावपाक शक्य नासली कित्याक कोवीड आयले मागीर बस्यो आमचे कडेन नासल्यो नवीन रुटार थोड्यो बस्यो धाडल्यो आनी आमकां हिंगा धाडपा बस नासली. पूण हाल्ली एक हांव आयलो तेन्ना हिंगा एक ग्रिवेन्सीस एक वर्स पयलीं आमी हे बस दिवपाक काम खूब पयलीं जावपाचें पूण आमचे प्रायवेट ऑपरेटर जे आसा ते आमकां एप्रोच जाले आनी सांगपाक लागले ना आमी सारके बंद पडटले मातशें हें करनाका आमी वेवस्थीतपणे लोकांक बस दिता म्हणून. पूण पळोवपाक गेले एक वर्स लोक सारके सफर जाले तेंचे कडेन ते चलोवपा जावना तेन्ना कदंबाची सारकी आवश्यक गरज आसली आनी ती गरज आज आमी फुलफील केली आनी ताका लागून म्हाका चड खुशी भोगता. आनी इम्पॉर्टंट पंचायती कडेनसूनूय म्हणजे डिमांड येयलो आनी आमचे सरपंच डेप्युटी ते सगळे म्हाजे कडेन मागपाक लागले की बस आतां घालया म्हूण. ताका लागून हें ताबडतोब हांवें काम करून दिलें. प्रयत्न चालू आसा ट्रेन सर्वीस करपाक ट्रेन सर्वीस हाडपाक आनी ट्रेन सर्वीस एट कन्सेशनल रेट्स जातले काय फ्री जातले ते मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत डिसायड करतले आनी ते प्रमाणे लोकांक महाकुंभा वचपाक मेळटले. हिंगा लोक सगळे इच्छिता की आमी वयचे म्हूण. लास्ट टायम रिलिजियस प्लेसीस वेगळे वेगळे जे अशे जागे आहा देव दर्शना खातीर वेवस्था बरी केली सरकारान. एक पळय सरकार डेफिनेटली ही वेवस्था करतलो. आज तुमी पळोवपाक गेल्यार महाकुंभान थिंगा उणेच उणे 15 कोटी लोक आयले. म्हणजे आज आमी सगळे आमदार वचपाचे आसले मान्य मुखेलमंत्री सगळे मंत्री MLA वचपाचे आसले आमकां सुद्दां येनाका म्हूण सांगलें एकूच कारणां लागून की थिंगा पांय दवरपा जागो आसपाना म्हण. 15 करोड लोक येवप म्हळ्यार खरें जागो पांय दवरपा सुद्दां जागो आसपाना आनी ताका लागून आमी एट अ फ्युचर डेट ठरयता तेन्ना वयतले. पूण तेच भाशेन देव दर्शना बाकीचेय लोक वचपाक सरकार डेफिनेटली सुविधा करता. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट आनी सगळ्या बोगमाळो वासियांच्या वतीन
हांव सराचे आमचे मोविन बाब गुदिनो यांचे आयच्या दिसा खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आयची जी बोगमाळो टू वास्को आनी वास्को टू बोगमाळो ही कदंबा आमी हांगासर सर्वीस सुरू करता. हांगासर आमचे कदंबाचे ऑफिशियल्स आसले सुमार 45 इयर्स ते गोंया भितर सर्वीस दिता आसतना आयचो इतिहासाचो दीस की बोगमाळो गांवा भितर ही कदंबा पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बेजिकली सुरू जाता आनी हे सगळे श्रेय आमच्या सराक वयता. आनी सरान जशें सांगलें की 1 वर्सा पयलीं ही सर्वीस सुरू जावपाची आसली ह्या रुटार, पण खंय तरी आमकां अप्रोच जाले, आमचे लोकल्स आसले हेच्या भितर जे बस चलयता प्रायवेट बसी. आमी सराक रिक्वेस्ट केली की सर तांकां चान्स दिवन पळोवया, पण 1 वर्स जालें की कंटिन्युअसली लोकांचे जे रेजिडंट आमचे आहा तेंची कंप्लेंट कंटिन्युअसली येताली की हांगासर बस टायमिंगार येयना, बस येता जाल्यार तेंची कंडिशन सारकी ना. सो आमी सराच्या वतीन आमी RTOक मेळ, ट्राफिकाक मेळ, तांकांय हाडून इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दिली. आमच्या प्रत्येक ग्रामसभेन हो इशू जातालो. हे सगळें जाता आसतना खंय तरी आमी थकले तांकां सांगून आनी लास्टाक शेवटीक आमी सराक रिक्वेस्ट केली की जाता तितल्या बेगीन ही बस आमच्या गांवा भितर ह्या रुटार सुरू जावपाक जाय. आनी सरान विदीन नो टायम, लास्ट वीकूच आमी रिक्वेस्ट केली, सरान विदीन नो टायम ही बस नवी करकरीत अशी बस, न्यू बस हांगासर ह्या रुटार घातलेली आसा. आनी तेची आत्तां आमी सर आनी आमचे बोगमाळोचे सगळो जाणटो वर्ग म्हणजे सगळ्या एज ग्रुपीचे सगळे लोक आमी आत्तां तेचो रावंडय घेवन येयल्ले आसा. सो सगळे लोक जे बेजिकली ह्या बसीन ट्रॅवल जाता ते सगळे खूश आसा आनी तेंची गर्दी तेचो विटनस म्हणटा ते विटनस ह्या प्रोग्रामाक जाले. शॉर्ट टायमा भितर आमी इन्फॉर्म केल्ले लोकांक आनी इतल्या व्हडल्या संख्येन जे लोक हांगासर जमा जाले, बसीन आमच्या वांगडा भोंवले, ते एक एविडन्स दिता की कितली ह्या सर्विसीची गरज आसली. हांव सगळ्यांच्या वतीन म्हटल्यार म्हाज्या सगळ्या ह्या बोगमाळो गांवाच्या वतीन ह्या लोक जे ह्या ट्रॅवल जाता सराच्या मनाखातीरल्यान धन्यवाद म्हणटा की सरान ही बारीकांतली बारीक गजाल नजरेन घेवन लोकां पर्यंत म्हटल्यार कशें आमी ग्रास रुटार कनेक्ट जावं शकता, कसो तेंचो विशय धरून तांकां तोडगो दिवं शकता हेची आयज काळजी घेतलेली आसा. आनी तेच्या खातीर सराच्या मनाखातीरल्यान धन्यवाद म्हणटा. ही बस सकाळी 7 वरांचेर बोगमाळोच्यान म्हणटा सकाळी 6:10 ती वास्कोच्यान बोगमाळो येतली आनी तेच्या उपरांत 7 वरांचेर हांगाच्यान परत बोगमाळो रुटार वास्को रुटार आसतली. हेचे बस टायमींग जे आसा आमच्या पंचायतीच्या ऑफिशियल पेजीचेर किंवा ऑफिशियली आमी लोकांक कळयतले. सो मॅक्झिमम लोकांनी हेची सुविधा घेवची, मॅक्झिमम लोकांनी हेचो उपयोग करून घेवचो. सगळ्याचे ह्या वतीन सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू.